आज आम्ही आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोय ह्या मिशनाच्या अंतर्गत तो कार्यक्रम हांगासर घडोवन हाडलो. म्हाका दिसता खरोखरूच एक बरें लायव्ह इंटरॅक्शन 191 ग्रामपंचायती 14 म्युनिसिपालिटीज आनी झेडीओ ऑफिसांनी म्हणजे आमी पळयता की रवींद्र भवन सारकेल्या सगळ्या हॉलांनी सगळ्या शेतकरी भाव भयणीक हाडलेले. ह्या आयच्या कार्यक्रमाच्या उपरांत जशें आमच्या कृषी मंत्रीन सांगलां प्राकृतीक शेतीचेर भर दिवपाक जाय, कम्युनिटी फार्मिंगाचेर भर दिवपाक जाय. ह्यो दोनूय गजाली आमचे झेडीओ ऑफिसीस ह्यान फुडें खूब मोठ्या प्रमाणात इम्प्लिमेंट करतले. कम्युनिटी फार्मिंग आनी प्राकृतीक शेती ताका आमी नॅचरल फार्मिंग म्हणटा ते फार्मिंग गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात करपा खातीर आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट रवी नायक हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल तोय विशय खूब मोठ्या प्रमाणात आमी फुडें व्हरतले. म्हाका विश्वास आसा की ह्या पद्दतीन गोंय स्वयंपूर्ण जावपा खातीर माननीय मोदीजी आनी शिवराज सिंग चौहान हांचे आमकां मार्गदर्शन लाभतले हें सांगता पुराय करता. आज आमचो एग्रीकल्चराचो इंटरेक्शन आसलेलो वेबिनार श्री माननीय जे आमचे कृषी मंत्री आसा सेंट्रलाचे श्री शिवराज सिंग चौहान, तशेंच आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री आसले डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या बरोबर, तशेंच आमचे जे गोंयचे शेतकार आशिल्ले तेंचे जे लखपती दिदी आशिल्ले तेंच्या बरोबर आयज आमचें इंटरेक्शन आशिल्लें. आनी हें इंटरेक्शन आमचें हांगा सांखळी रवींद्र भवन आमी हांगा आयोजीत केल्लें. आमकां हांगा 800 लोकांची कॅपेसिटी आशिल्ली आनी 800 लोक हांगा येयले. तेंचे सगळ्यांचे हांव धन्यवाद म्हणटा. तशेंच हे समस्त आमकां जो हेल्प आशिल्लो रुरल डेव्हलपमेंटाचे तेंचे ऑफिसर्स, तशेंच आमचे जे DPSCचे ऑफिसर आशिल्ले, तशेंच म्हणजे एग्रीकल्चराचे ऑफिसर आशिल्ले तेंच्यांनी हो आयोजीत प्रोग्राम करपाक आमकां हेल्प बद्दल सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. तशें मोठ्या प्रमाणान हांगा लोक येयले तेंकांय हांव आयच्या प्रोग्रामाक थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं. खूप आनंद दिसता की आजचो जो कार्यक्रम केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंग चौहान यांच्यानी गोंय जनतेक आमच्या शेतकऱ्यांक संबोधित केले आणि त्यांच्यानी अनेक गोष्टी आमकां मार्गदर्शन तेंच्यांनी केले त्याबद्दल त्यांचे अभिनंदन. आमचे गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री त्यांचे अभिनंदन, तसे आमचे कृषी मंत्री आदरणीय रवी नायक त्यांचे अभिनंदन, आमचे डायरेक्टर आमचे फळदेसाय आणि आमचे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर आमचे जे आहा तेंच्यांनी भरपूर मेहनत घेतल्या आणि ह्या तालुक्यान हांवें SRI हेचेर पद्दतीचेर हांवें भात शेती लागवड केल्ली आणि तेतून म्हाका भरपूर प्रोत्साहन मेळ्ळें, म्हाका उत्पन्न भरपूर मेळ्ळें आणि ताका लागून अशें अनेक मार्गदर्शनाक लागून म्हाका एक आनीक उमेद जाल्ली आहा की ह्या क्षेत्रांत मोठी प्रगती करची आणि त्या दृश्टीन म्हाजी पावलां त्या दृश्टीन चालू आसा. नमस्कार, मी दत्तप्रसाद जोग, गोवा कृषी खात्यातर्फे आज जो इथे एक फार छान असा वार्तालापाचा कार्यक्रम झाला ज्यामध्ये केंद्रीय कृषी मंत्री तथा ग्रामीण विकास मंत्री आदरणीय शिवराज सिंह चौहान तर डिचोलीच्या विभागीय कृषी कार्यालयामध्ये मी विस्तार अधिकारी म्हणजे एक्सटेन्शन ऑफिसर म्हणून काम करतो आणि ह्या विविध योजनांचा जो फायदा आम्हाला जनतेपर्यंत पोचवायचा आहे म्हणजे विशेष करून आमच्या कृषकांपर्यंत शेतकऱ्यांपर्यंत पोचवायचं आहे. त्याच्यासाठी या कार्यक्रमातून भरपूर प्रेरणा मिळालेली आहे सगळ्यात आधी म्हणजे, आणि ज्या योजनांचा लाभ शेतकऱ्यांना मिळाला आहे तो केंद्रीय कृषी मंत्र्यांपर्यंत पोहोचलेला आहे जेणेकरून त्यांचं मार्गदर्शन यांना मिळेल की जास्तीत जास्त प्रोत्साहन. आज इथे गरज कशी आहे की जास्तीत जास्त लाभ घेण्यासाठी शेतकऱ्यांनी पुढे येणं आणि त्याने करून आपल्या शेतीचा जो विकास आहे तो घडला पाहिजे. सो ही योग्य प्रेरणा आणि योग्य संदेश आज केंद्रीय कृषी मंत्र्यांच्या माध्यमातून या सगळ्या गोव्यातील जे आपले खास करून डिचोली साखळीचे समोर असलेले जे शेतकरी होते त्यांना हा मिळालेला आहे. म्हाका आयज जें तुका गोंयच्या सरकारान जें तुका हो जो कृषी मेळावो म्हणून जें तुका आयोजीत केलो आणि सेंट्रल मिनिस्टराचे बरोबर आमची जें बातचीत जाली हाका लागून म्हाका दिसता रवींद्र भवनाचे जें तुका अध्यक्ष वा प्रमोद सावंत गोंयचे जें तुका माननीय मुख्यमंत्री हेजे म्हणजे मना काळजान जे म्हणटा अशे उपकार आठयता. कित्याक आमच्या सारकिल्ले सर्वसामान्य गरीब आनी शेतकरी जें तुका मनशाक जें तुका ह्या व्हडल्या जें प्रोग्रामांक जुळोवपाक म्हणजे सेंट्रल मिनिस्टरा बरोबर जें तुका बातचीत करपाक जें तुका आनी तेज्या बरोबर जें तुका म्हणजे जे तेजी उतरां आयकपाक जें तुका मेळ्ळी हाका लागून प्रमोद सावंत तशेंच गोंयच्या सरकाराचे जें तुका काळजान म्हणटा अशें धन्यवाद. भावानो आनी भयणीनो, जेजी कोणाची शेत आसा तेंच्यांनी थोडें तरी शेत जें करचें जेणे करून फुडल्या 25 वर्सां जर आमी शेत करिना जाल्यार जें तो म्हाका दिसता आमी जगोंक शकना. आमचे कडेन पयशे जाल्ले म्हणून आमी जगचे ना. शेत करूंक जाय आनी तें शेत म्हणटा तें प्रत्येक मनशान भाजी जावं कितें म्हणजे भात भाजी जावं किंवा सुपारी कितें जावं कितें तरी म्हणटा तें उत्पन्न करूंक जाय जेणे करून आमचें आयुश्य आरोग्य बरें उरतलें. कार्यक्रम एकदम सुंदर जालो आणि आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यानी एक खाजन शेती संदर्भांचो जो विशय आसलो हो प्रामुख्यान गोंयानूच हो विशय आसा आणि हो केंद्रा पर्यंत पावोवपाचो जी खाजन शेती
आहा याचो जी समस्या शेतकऱ्यांक जाता ती समस्या संदर्भात हो विषय आहा तो केंद्रा कडेन आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या मार्फत केंद्रा कडेन पावल्लो आसा आनी आमकां केंद्रीय मंत्री श्री शिवराज सिंग चौहान हेंच्यांनी आमकां उतारवी दिल्ली आसा की हो जो विशय आहा खाजन शेतीचो जो प्रामुख्यान आमी हो सोडोवपाचो प्रयत्न करतले आनी जर हो प्रश्न खरोखरच सुटलो जाल्यार गोंयांत जितली खाजन शेती आहा ही लागवडी खातीर तेजो पूर्ण उपयोग जातलो आनी सगळी शेती लागवडी खातीर सकयल येयल्या उपरांत जे आमी गोंय ग्रीन गोवा म्हणटा हें आमकां येणाऱ्या काळान थोड्या दिसांनी आमकां पळोवंक मेळटलें. आमचे केंद्रीय कृषी मंत्री श्री माननीय श्री चव्हाणजी यांचे कडेन घडोवन हाडले ताजो आमकां भरपूर असो फायदो जातलो की लोकांक केंद्रीय येवजण्यो आहा त्यो सगळ्यो आमच्या गोंयांत आमकां इम्प्लिमेंट करपाक खूब मदत जातली. तेंच्यांनी जे आमकां भाशण दिलें जेंच्यांनी आमकां आयडियाज दिल्यो तितून आमच्या सगळ्या शेतकऱ्यांक भरपूर अशें नॉलेज मेळ्ळा. सो आमचे जे गोंयचे शेतकरी आहा जे कश्टाळू आसा तांकां जर आमी काही आमच्या FAO तर्फे सुद्दां तेंच्या कडेन आयज मागणेचें निवेदन दिल्लें आसा तें जर तेंच्यांनी सुद्दां आमचें मान्य केलें जाल्यार आमच्या सगळ्या गोंयच्या शेतकऱ्यांक भरपूर तेजो लाभ जातलो. ते कार्यक्रमाक आसलो ती सेंट्रल मिनिस्टर माननीय श्री शिवराज सिंग चौहान तेंचे एक गोंयच्या फार्मरांक एक मार्गदर्शन आसलें. ते आयोजन डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या मार्गदर्शना खाली हांगा कार्यक्रम आयोजन केलो. ह्या मार्गदर्शन करतना एक एग्रीकल्चर सेक्टराचो विशय आसल्या कारणामुळे एक आमी एक गोंयच्यान एक सेंट्रल गव्हर्मेंटाची एक स्कीम आसली 10,000 फार्मर प्रोड्युसर कंपनी फॉर्म करप. आमी तितली एक गोंयची एक पयली फार्मर प्रोड्युसर कंपनी फॉर्म आमी बिचोली तालुक्यात केल्ली आसा आनी तेतून आमी वेगळे वेगळे एक्टिविटीज करता. म्हणजे आयच्या कार्यक्रमान आमकां एक खूब बरें दिसलें की ह्या कंपनीचो ह्या कार्यक्रमान उल्लेख जालो आसा जेणे करून आमी खुबशे एक्टिविटीज करपाचो आमचो रोड मॅप ऑलरेडी ठरलेलो आसा. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.